दाजीन जर असो कामाचो धूमधडाका लायला की ह्या 3 वर्सांक म्हाका दिसता फुडल्या 5 वर्सांक दाजीन आनी काम करपाचें कांयच दवरूंक ना। कितल्या वर्सांनी आमकां इतलो बरो आमदार मेळ्ळो। हांव एक्चुअली ह्या वार्डांतलो आमचो कावन्सिलरूय आमकां बरो मेळ्ळो बाब गिरीश बोरकर। बाब गिरीश बोरकराचें आनी दाजीचें अशी जर कामां करीत रावत न्हू जाल्यार दत्त मंदिराच्या फुड्यानसून हांव तुमकां सांगता फुडल्या 5 वर्सांक ही जी कामां करता ती पळोवन हे वॉर्ड सोडूच आतां दोगा तिगांनी म्हटलें की ह्या वॉर्डान ताका लीड मेळटा। म्हाका तर आतां अशें दिसपाक लागलें की अख्ख्या वास्कोनय ताका लीड मेळटली। 15-16 हजार मतां दाजीक पडटली गॅरंटेड। दाजी निवडून येतलो त्या बद्दल दुबाव ना आनी दाजी बद्दल कामां दाजीचेर कोणी टिका सुद्दां करतना बरो विचार करून टिका करची। टिका ओगीच कोणी दाजीचेर करची न्हू। खरेंच हांव दाजी भाईचे तर उपकार मानता। तशेंच आमचे WRD मिनिस्टर सुभाष भाईचे तशेंच आमचे दोतोर प्रमोद जी सावंताचे जे हे वॉर्डान जे चडान चड कामां जाल्या। सिवरेज पंप सिवरेजाचे म्हण सिवरेज पंपाचें जे काम चालू आसा तशेंच आमची जी मागणी आसलेली देवस्थाना तर्फे जी रिटेनिंग वॉलाची आमची मागणी आसली जी काही कारणा खातीर ती कोसळ्ळी आनी ती एस्टिमेटा प्रमाणे आमचे हितूनच्यान वयताली। ते खातीर आमी आमदाराक आमी एप्रोच केलो आनी आमदारान आमकां बरें सहकार्य केलें। तशेंच देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदाराचे जे ताणें फुडें सरून आमच्या कामाक हात घातलो। आयज खरेंच खुशीचो दीस की आयज आमच्या हांगा ऋषीच्या देवळा कडेन वयर थंय जी रिटर्निंग हॉल जी आयज तेजें उद्घाटन जे नाल्ल पडून आयज भुमिपूजन केल्लें आहा आनी ऑलरेडी ते टेंडर जाल्लो आहा आनी कामाक रोखडीच आतां सुरवात जातली खरी। खरेंच म्हाका दाजीचे खूब उपकार मानशे दिसता की आमी जेन्ना आमी समिती दाजी जेन्ना निवडून येयलो तेन्नाच्यान तेंचे कडेन जें काम घेवन गेलें केन्नाच जावं ना अशें ना। प्रत्येक फावटी तेंच्यांनी आमकां पॉझिटिव्ह आमकां हें दिल्लेलें आहा जातलें करया म्हणून। ही सुद्दां आमची हालींच आमी फाटीं आमी एक्चुली थंय हेजी बांदलेली आसली फाटल्या पावसान वयल्यान उदकाचो फ्लो चड येता आनी ते फ्लोन ती कोलॅप्स जाली पडली म्हणजे तशी आतां जावपा जायना म्हणून कॉन्क्रिटाची भक्कम सारकी बरी सारकी आतां रिटर्निंग हॉल ही बांदता जेणे करून ती लायफ भर सारकी उरतली सारकी। हांव दाजीचे देव बरें कर म्हणटा कित्याक लागून म्हाका दिसता आमी आतां 20-25 वर्सां जालीं हो BJPचो वॉर्ड पूण ह्या वॉर्डान आजून पर्यंत एक काम जावना तशें। आतां हांगा सिवरेज जाता हें आमचें आयज रिटर्निंग हॉलाचें हें केलां भुमिपूजन केलां। तशेंच आनी खूब कामां हांगा उरल्या सिवरेज लायन तर जालेली आसात फक्त पंपींग स्टेशन जालें काय आमकां हें दितलें कनेक्शन दितल्यार स्टार्ट जातलें। 25 वर्सां जालीं हांव हांगा आसा ह्या वॉर्डान आनी आमी अख्ख्या वास्कोन BJPक लिडींग वोटींग दिता आमी पूण ह्या वॉर्डान केन्नाच कामां जावना 25 वर्सां ती आतां कामां स्टार्ट जालें दाजीचे थ्रू। दाजीन आमकां आयज इतलो सपोर्ट करून हे सगळे वाड्याचेर इतली डेव्हलपमेंट केला ते केन्नाच विसरपाचें न्ही। दाजी आनी आमचो गिरीश बाब ते 3 केन्नाच हांगा कांय जायनासलेलें जाल्यार इतली कामां जाल्या ती पळोवन इतली बरें दिसता की सामकें तुमच्याच बरोबर रावपाचें कशें दिसता। लास्ट जेन्ना इलेक्शना पयलीं ह्या हांगच्या वाड्या वयल्या ग्रामस्थांनी ह्या दत्तवाडी संस्थानाच्या मेंबरांनी आमकां एक मागणी घाल्ली की नवेच तांणी ऋषी ब्राह्मण देवस्थान वयर उबारलां थंय एका तरी लँड कॉलॅप्सान म्हणजे कॉलॅप्स जावन एक कितेंय देवळाक त्रास जावपाक शकता ताका तरी एक रिटर्निंग वॉल आमी प्रपोज करची म्हणून तेन्ना आमी रोखडीच ती प्रपोज करून आज पावसा पयलीं ती जावपाक खूब गरज आशिल्ली। सो लास्ट वर्सा आमी हो प्रपोजल घाल्लो आतां हो पास जावन आयलो आनी आज आमी हें घालूं म्हाका दिसता मे पावसा पयलीं ती रिटर्निंग वॉल थंय जातली आनी खंयच देवस्थानाक ताजो बादक जावचें ना आनी फुडें कितलोय मोठो पावस पसून पडल्यार ती रिटर्निंग वॉल ताका एक सपोर्टीव सिस्टम आसतली। त्या खातीर हांव ह्या वाड्याचेय हांव आभारी आसा। ह्या वाड्यान म्हाका सदांच भरपूर म्हणटा तेजें प्रेम दिल्लें आसा आनी भरपूर जाता तितल्या मोठ्या प्रमाणांत म्हाका सहकार्य केल्लें आसा आनी त्या खातीर खंय तरी आज हें काम जाता तुमी पळयता आसतलें की हांगा सिवरेजीचेंय काम मोठ्या प्रमाणार स्टार्ट आसा। अरावंड 40 कोटी रुपया मोडून ह्या वॉर्डा खातीर सिवरेज सिस्टम आमी हांगा घाल्या आनी फुडल्या वर्सा भितर म्हाका दिसता हांगा रोड टारींग बी सगळें जावन म्हाका दिसता हो वॉर्ड एक बरो वॉर्ड आमी सदांच म्हणटा की उरुले मेस्तावडो बेलाबाय हे सगळे वॉर्ड आसा ही देवभुमी कशी आमची। हांगा सगळीं देवळां आनी प्रख्यात देवळां हांगा आसा खर देवळां अशीं हांगा आसा बाकीच्याय भागांनी आसा। सो त्या खातीर आमी ह्या सरकारा थ्रू ह्या वॉर्डा भितर नाल्यार बाकीच्या अन्य वॉर्डा भितर भरपूर कामां चालू आसा आनी फुडल्या येता त्या काळान म्हाका दिसता रोखडोच आमचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचेय बी 1-2 म्हयन्यान फावंडेशन स्टोन आसतलें। प्रत्येक वॉर्डान आमी
रिटेनिंग वॉलाचें काडल्या नाल्यार क्रॉस ड्रेन काडल्या गटर आसा लोकांक त्रास जाता म्हणल्यार तो आतां रस्त्याचो मातसो त्रास जातलो कित्याक सद्याक सिवरेजाच्या खातीर रस्तो मातसो फोडूंक पडटा पूण येणाऱ्या काळान तुमकां पावस जातकूच नेवो बरो रस्तो मेळटलो आनी मागीर खंय तरी फोडाफोडी जावची न्हू म्हणून आतां आमी काम हें बेगीनच्या बेगीन सुरवात केल्लें आसा पूर्ण वॉर्ड हो BJPचोच आसा आनी आमचोच आसा आनी आमी जितलो प्रेम पयलीं BJPन जितलें आमी 3-4 फावटी पार्टी हांगा जिखल्या पूण केन्ना इतल्या हितून कामां जावंक नासलेलीं ह्या भागान पूण ती आतां आमी ह्या 3 वर्सां भितर आमी इतलीं कामां केल्या आनी ती कामां दिसता कित्याक कालूय तुमी पळयलां काल आमी आमचे नल्ला क्लिनिंगाचे घातले मागीर रोड वायंडिंगाचे घातले मागीर न्यू ट्रान्सफॉर्मराचे घातले म्हणजे अशे अनेक प्रोग्राम हे डेली 2-2 दिसांनी आमचे सुरत आसता म्हणजे इतलें काम आसा कित्याक आमकां फुरसतूच ना आनी दुसरी कामां घेवपा म्हणून हांव खरेंच आमदाराचे आभार मानता कित्याक ह्या येणाऱ्या 2 वर्सां भितर आमकां तुमकां नेवें वास्को अशें दिसतलें इतलें सांगता.